गोंय विधानसभेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाक आयच्यान जातली सुरवात. मंगळारा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत 2023-24 वर्साचो मांडटलो अर्थसंकल्प. गोंयचें बजेट म्हळ्यार एक तरेची विश लिस्ट, मात लोकांक ह्या विश लिस्टांतलें कांयच मेळना अशें म्हणीत विजय सरदेसायान सरकाराचेर केली टिका. लोकांनी पॅनीक जावचें न्हय. 31 मार्च मेरेन गोंयकारांनी पॅन कार्ड आनी आधार कार्ड करून घेवचें लिंक, मुख्यमंत्र्याचें आवाहन. केपेच्या खड्डे गांवांतले लोक उदका खातीर काडटात वळवळे, मुळाव्या सुविधां खातीर तरी तिश्टोवं नाकात, थळाव्यांची सरकारा कडेन मागणी. गोंयांत जावपी रेल्वे दोट्टीकरण फकत अदानीचो फायदो करून दिवपा खातीर, काँग्रेसीचो फुडारी कॅप्टन विरियातो फर्नांडीसान सरकाराचेर काडलो फोग. सांगे वाठारांत दुचाकी आनी ट्रका मदीं जालो भिरांकूळ अपघात. अपघातांत 2 जाणांक मरण.